तुम्ही उसारचे उतरा अर्थपूर्ण असले. 1 ऑक्टोबर 2023. भवार्थाची उसारणी. हांव म्हज्या जिवितेचेर विजमीत करचे तसले प्रसावां घोशण करता. देवाच्या बऱ्यापणाचे स्फोट आनी अचानक विस्तृत वाडावळ पळयता. हांव देवाचो व्हड आदार म्हज्या जिनेंत पळयता. ते म्हाका हांवें चिंतनांतल्याचे की वयर उबारता हे म्हजे घोशणा जावन आसा. देवीक भलायकेची घोशणा. देवाचे सकत म्हजे ते कार्यांत आसा आनी देवाचे महिमा म्हज्या स्पिरितांत आसा आनी म्हज्या कुडीचेर प्रभाव घालता आनी भलायकी घटाय आनी सखत उत्पन्न करता. हांव आज आनी सदांच जैत अनुभव करता. हालेलुया. हांव जिजूच्या नांवान कितें उलयता तें म्हजे लागीं आसा. हांव घटायेन भरला. हांव भलायकेवंत आसा. हांव आशिर्वादांनी भरला. हांव सत्यवंत. हांव माकलालो. हांव स्वतंत्र. हांव देवाच्या मोगासो. हांव देवाच्या आनी मनशाकुळाच्या आदारान आसा. हांव कितें पळयचें तें उलयता, कितें पळयता तें न्ही. हांव मोलादीक बी जावन आसा. म्हाका देवाच्या घरांत बरें मातयेंत लायला. हांव देवाच्या आंगणांत वाडयल्या तळटा माडा बरी अभिवृद्ध जाला. हांव आयना वेळार बरें फळ दिता. हांव देवा ते समृद्ध आसा आनी म्हज्या म्हातारे प्रायरी हांव समृद्ध आनी फलाभरीत आसतलो. म्हजी पानां सुकचीं नात आनी जेजूच्या नांवान हांवें करचें सर काम सुफळ जाता. जेजूच्या नांवान हर एक संगती म्हज्या खातीर काम करतात. हांवें जेजूच्या नांवान हर एक आत्मीक बेसांव जोडून घेतल्यात. हांव आत्मा जावन आसा. म्हज्या आत्म्यांत मौन आसा. म्हजो आत्मा आनी मौन एका कुडींत जियेतात. म्हजो आत्मा म्हज्या मनाक आज्ञा दिता आनी म्हजें मन आयकता, कान घेता आनी म्हज्या कुडीक सुचना दिता आनी म्हजें कूड पालन करता. जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडीक उलयता. देवाचें जिवीत म्हज्या जिनेंत सदांच स्पश्ट जावन व्यक्त जाता. म्हज्या कुडीच्या हर एका संध्याक हांव जिवीत उलयता. हांव म्हज्या मनाक क्रिस्ताच्या मना बरी परिपूर्ण जावन देवाच्या उतरा प्रकार वंदन वसूंक आज्ञा दिता. म्हज्या संदाक आनी शिरांक हांव जिवीत उलयता. म्हज्या स्नायक आनी गांठीक बल उलयता. म्हज्या काळजाक चैतन्य उलयता. हांव म्हज्या पॉपिसाक आनी स्नायक क्रमांतले वारें भितर घेवन केल्ली वेवस्था सांबाळ वरूंक आनी सत्य प्रसार प्रमाण उलयता. म्हजे किडनीक पॉपिसाक आनी स्वाद पिंडा वयर परिपूर्णता उलयता. म्हज्या अर्यका रक्तकणांत जिवीत आसा. म्हजी आडा संद आनी शिरो आयोजीत घट आनी तीर आसात. म्हजे हात आनी पांय उत्तम रितीन काम करतात. म्हजे दोळे नितळ आनी सारके पळयतात. म्हजे कान बरें आयकतात. म्हजे कात कोमल भलायकेवंत आसा. नव्या जल्मल्या भुरग्या बरी आनी देवाच्या सोबाय बरी. म्हजे केसाचे ग्रंथी घट मुट आसात. हांव म्हज्या केसाक जाग्यार रावांक फरमायता आनी खंय वाडावळ गरज आसा तें ग्रंथियाक वाडावळ उलयता. म्हजे दांत निज्जेची आडा आनी शिरो आनी रक्त संचालन सगळे भलायकेवंत घट आनी उत्तम आसा. म्हजे सर जीवरस आनी रासायनीक शिरो दुसरे सुवातेक वरचे साधन सगळे एकामेका उत्तम एकवटान आसात आनी ताचे हर एक कार्य सत्य कार्यरुपाक हाडतात. म्हजी जिरवणाची वेवस्था हांवें सगळे कण जिरोवन घेता, आपणयता आनी जिरयता आनी ताचें उत्पन्न नियमीत जावन भायर घालता. हांव सर तरांचो वायट सवयो सोरो, सिगरेट, ड्रग्स, लेखवर्तकांचे तंत्रज्ञान, माध्यम, कोपरो, निधन पडचे ह्या सर्वांक क्रिस्ताच्या विधेयपणांत हांव बांदून हाडटा. क्रिस्ताक कसो क्रिस्त तसो हांव जावन आसा. देवान रचल्या हर एक म्हजे जिवीत आनी भलायकी जावन आसा. तशें जाल्ल्यान कानान, दुळीन आनी मनजाती निमती जावचे खंयचेय अलर्जीक म्हजे वयर अधिकार ना. देवान सगळे पृथ्वीचेर राजवट चलोवंक म्हाका अधिकार दिला. म्हजी पुनरुत्पादक वेवस्था भरपूर मापन वीर्यकन उत्पादन आनी पुंजावणी करता आनी ताचेर संचर सकत भलायकीचें जावन आसा. म्हजी पुनरुत्पादक वेवस्था वेळार
तांतियाची जीवकण उत्पादन करता आणि गर्भाक जन्म मनसर पोषण आणि रक्षण देता। म्हज्या कुडीचे हर एक अंग देवाच्या आकार प्रमाणे काम करतात आणि जेजूच्या नावान हांवें म्हज्या कुडींत कसलेच अव्यवस्था आणि अपंगताय ना करता। म्हज्या कुडीच्या हर एक जीवकोश उत्पत्ती जावचे वीस सकत आणि रासायनिक प्रक्रिया सामरस्य आणि समतोलनांत रावंक आणि पाड जीवकोश जीर्ण जावंक आज्ञा दिता। म्हजे सगळे मनशाकुडीचे शास्त्रीर जैवीक संगती क्रिस्त जेजूच्या महिमेन परिपूर्ण झाल्यात। हालेलुया, आमेन। देव बाप म्हजो मोकर्ता म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा। देव पूत म्हजो मोकर्ता म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा। देव स्पिरीत म्हजो मोकर्ता म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा। शालोम।